Did you see that? The healings. Yeah. So you want to do the same? Yeah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You are seeing it for the first time like this? Children praying and people getting healed? पहिलेच पावटी तू हे भाशेन भुरगीं मागणें कोत्तात आनी जाणटीं बरीं जातात तें फर्स्ट टाइम पळयता. Okay. तुम्ही पहिल्यांदा बघितलं हे. Listen. Look here. We are going to study God's word. आमी देवाचें उतर शिकतले हांव. I want you to be attentive. आमकां जाय तुमी धान मन घालून आयकलोलें And I am going to call all the children out. आनी आपण सगल्या भुरग्यांक आपोवणें दितलो. And the children are going to pray for the elders today and they are going to be healed. आनी भुरगीं व्हडल्यां पासत जाणट्या आवय बापाय पासत मागणें कोत्तलीं आनी जाणटीं आवय बापूय बरीं जातलीं. Jesus left Judea and departed again into Galilee. And he must need to go through Samaria. Then came he to a city of Samaria, which is called Sychar, near to the parcel of ground that Jacob gave to his son Joseph. Now Jacob's well was there. Jesus therefore, being wearied with his journey, sat thus on the well, and it was about the 6th hour. तेन्ना जेजू जुदेयांतलो भायर सरलो आनी परतून गालिलियांत गेलो. ताका सामारियांतल्यान वेचें पडटालें. सिकार नांवाच्या सामारियाच्या एका नोगरांत जेजू पावलो. जाकोबान आपल्या पुता जुजेक दिल्ल्या शेता लागींच हें नोगोर आसलें. जाकोबाची बांय थंय आसली आनी जेजू चलून थकलोलो देखून बांयच्या कांटार बसलो. सुमार दोनपार जाल्लो. Praise God. Praise the Lord. There came a woman of Samaria to draw water. सामारियाची एक बायल उदक काडूंक थंय बांयशी आयली. Say that, draw water. Everybody say that, draw water. सगळीं मुळात उदक काडूंक. Say that everybody. सगळीं मुळात उदक काडूंक. Okay. She came to the well to draw the water. Jesus said to her, "Give me to drink." For his disciples were gone away unto the city to buy meat. Then said the woman of Samaria to him, "How is it that you, being a Jew, ask drink of me, which I am a woman of Samaria? For the Jews have no dealings with the Samaritans." Jesus answered and said to her, "If you knew the gift of God and who it is that says to you, 'Give me to drink,' you would have asked of him, and he would have given you living water." The woman said to him, "Sir, you have nothing to draw with, and the well is deep." Say that, the well is deep. Say that again. Say that again. The well is deep. From where then can you have that living water? Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank thereof himself and his children and his cattle?" Jesus answered and said to her, "Whosoever drinks of this water shall thirst again. But whosoever drinks of the water that I shall give him shall never thirst. But the water that I shall give him shall be in him a well of water springing up into everlasting life." Hallelujah. Hallelujah. समारियाची 7 वर्सां सुरू करूया. 4थो आवेसूर जुवामाचो. समारियाची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. कितें काडूंक? जेजून तिका म्हटलें, "म्हाका इल्लें पिवंक दिवशी?" ताचे जेजूचे शीस जेवणाक कितें घेवंक म्हूण नोगरांत गेल्ले. समारियेचे बायलेन जेजूक म्हटलें, "तूं जुदेव आनी हांव समारियेकान, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पिवंक मागताय?" खरें म्हटल्यार जुदेव लोक आनी सामारियेकार लोक एकामेकाची आयदनां वापरिनात. जेजून तिका परतीपाळ केलो.
देवाचें देणें कसलें तें तुका तर गमलोलें आनी म्हाका इल्लें पिवंक दिशी अशें तुका म्हणटा तो कोण तो तूं जाणो आसली जाल्यार तूंच ताचे कडेन मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. बायलेन ताका म्हटलें, सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं शिडी कांय ना आनी बांय तर खोल आसा. बांय तर तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें तर? आमच्या पुर्वजां जाकोबा परस तूं व्हड कितें? जाकोबान आमकां ही बांय दिली. आपूण कितें उदक पियेलो तशेंच ताची भुरगीं बाळां आनी ताचें हीण. जेजून तिका म्हटलें, हें उदक पियेतात तांकां सगल्यांक परतून ताण लागतली, पूण हांव दितां तें उदक पितीत जाल्यार तांकां कदींच ताण लागची ना. कदींच ताण. हांव तांकां दीन त्या उदकाची तांचे भितर एक झर जातली. तांचे भितर एक. आनी ती तांकां सासणेक जिवीत दीत व्हांवतली. आनी ती तांकां सासणीक जिवीत दीत. Praise God. Praise God. Jesus answered and said to her, whosoever drinks of this water shall thirst again. जेजून तिका म्हटलें, हें उदक पियेतात तांकां सगल्यांक परतून ताण लागतली. In this world, everybody are thirsty for different things. ह्या संवसारांत तरेतरेचे तानो लागलोली मनशां आसात. And everybody wants to quench their thirst. आनी दर एकल्याक तान भागोवपाची आस आसता. Everybody wants satisfaction. सगल्यांक धादोस जावंक जाय. Everybody wants joy and peace. सगल्यांक जाय आनंद आनी शांती. Everybody wants good life. सगल्यांक जाय बरें जिवीत. And to get this good life and this peace, people are thirsting for different things. आनी ही तान भागोवपाक कितेंय करूंक तयार आसतात. Some people want enjoyment in life, and therefore they want to quench this thirst of enjoyment by drinking and drinking and drinking. थोड्यांक ह्या संवसाराची आस भागोवपाक जाय आनी आस भागोवपाची तान आनी तान तांकां आसता. And that's why they keep on drinking. आनी ताका लागून ती पीत रावतात. And that this alcohol does not satisfy them. A time comes when the liver is gone, the health is gone, and they are preparing themselves for their death. आनी ह्या संवसारांचे मजा मारूंक सोदतात ते सोरो पिवंक आनी पिवंक लागतात आनी अकस्मात तांकां कळोन येता तांच्या लिव्हराचेर पेज येयला म्हूण आनी लिव्हर पिड्ड्यार जाला म्हूण आनी हे भाशेन तांचो शेवट जाता. Hallelujah. Hallelujah. And in that process, their family members are broken, their family members are shattered. आनी असल्या वेळार जेन्ना ते मजा मारतात सोरो पिवन तेन्ना सगल्या घराब्याचेर एक त्रास कसो जाता. सगळीं घराबो आख्खो तुटोन पडटा ह्या आस भागयता त्या मनशाक लागून. Some people want to quench their thirst by taking drugs and going into some fantasy. थोडीं जाणां आसात असली आस आसता तांकां ते विकाळीं वखदां ड्रग्स म्हणटात ते घेवन एका दुसरेच भाशेच्या वातावरणांत ते घुसतात. Some people feel that if I gamble one day I will get a lot of money and my future will be beautiful. थोड्यांक पयशांची आस आसता आनी तांकां दिसता हे जुगार खेळल्यार म्हाका पयशे मेवतले आनी म्हज्यान संवसारांत गिरेस्त कसो जावपाक जाता. But they find their life is getting more and more miserable. पूण जितली ती पयशांची आस आसता जितले ते जुगार खेळोंक वतात तितले ते निसंटोनाक दुर्दशाक So सांपडटात. this world is offering us with different pleasures, but every pleasure that comes from the world can never satisfy you, but only that you will pay the price with your own life. तर ह्या संवसारांत जायत्यो तरेच्यो आशो आसात आनी हे संवसाराचे आशेक सांपडलेलो मनीस दादोशी केन्नाच जायना, फकत दुर्दशा जाता. The satisfaction is only for a moment. दादोसपण थोड्याच वेळाचे मेवता. Because a person who is thirsty for anything of the world, such a person is in selfishness, and selfishness cannot be satisfied. जो कोण संवसाराच्या दादोसपणांत आशेता तो जावन आसा एक आपस्वार्थी आनी आपस्वार्थाचें दादोसपण केन्नाच काबार जायना. There is always going to be a competition. सदांच आशेची आशेर आस मांडटा. Let's say somebody desires for a gold chain. जरी तर कोणाकूय भांगाराची
सांकोळ बागाराची सोरपोळी जाय and the spouse brings and gives it to her. जाल्यार घोव काडटा आनी बायलेक ती भांगाराची सोरपोळी वो सांकोळ दिता. She is very happy. ती चड खुशाल जाता. But after some days she sees the neighbor or the relative or the sister-in-law or the somebody else has got a thicker one than hers. पूण मागीर थोड्या दिसांनी खुशालकाय तिका दिसता की ते शेजाऱ्याच्या बायलेची सोरपोळी चड मोठी आनी चड सोबीत चड लिबरांची असली दिसती पडटा आनी ती पोत्तून दुखी जाता. So every day you find the satisfaction is only for a moment and then you are once again broken, once again shattered. तर हे भाशेन आमी जी केन्नाय आशेक सांपडल्यान आमकां दर एकल्याक खबर आहा हें दादोसपण जे संवसाराचें आसा तें थोड्याच वेळाचें आसा म्हूण. It only makes you bitter. ती फकत आमकां कोडू कोत्तात. And that's why Jesus says, if any one of you drink of this water, you shall thirst again. आनी हे संवसाराचें उदक जो कोण संवसाराच्यो आशो संवसाराच्यो वंदावण्यो कोण सोदता तो पत्तून खुशाल जावचो ताका सदांच ही खुशालकाय उरोना. And Jesus says, the water that I give to drink, that person will never thirst. आनी जेजू म्हणटा पूण उदक जें हांव तुका दितां तें तर तूं पीत जाल्यार तुका केन्नाच आनीक पोत्तून तान लागची ना, तूं दादोस जातलो. We were all created in the likeness and image of God by God. आमकां देवान आपले सारकेचे आपले तरेचे आपल्या सोयंबाचे केल्यात. And He created us to have a relationship and a fellowship with Him. आनी देवान आमकां रोचल्यात ताचे सोबेन संबंद जोडूंक सोयरीगोत जोडूंक. And this life of ours can be only be fulfilled in a life in fullness only when we experience the love of God. आनी हो जेन्ना आमी देवाचो मोग देवाची सोयरीगोतीन देवाच्या एकवटांत आमी भागीदार जाता तेन्नाच आमची ही आस भागता. If you look into the life of Adam, when God breathed His life into Adam, God actually breathed His love into Adam, and as long as love was flowing into him, he had dominion, he had satisfaction, he had the fullness of God, he had the peace of God, he had everything of God. जेन्ना आमी सुरवातेक पळयता आदामाची आनी देवाची सोयरीगोत जेन्ना आसली जेन्ना देवान आदामाचे भितर आपलो स्वास घातलो पयलो तेन्ना तांची सोयरीगोत वाडत रावली आनी जितली तांची सोयरीगोत वाडत रावली तो धादोस आसलो. But the day Adam began to become selfish or began to become self-conscious instead of being God-conscious, from that day on, Adam began to fall, and even today, we the descendants of Adam are falling and falling and falling and getting deeper and deeper into the pit. आनी आमी आदामाचेर नदर मारल्यार अशें आमकां दिसता की जेन्ना आदाम आपलें चिंतूंक लागलो देवाचें चिंतपाचें बंद जालें आनी आपलें चिंतूंक लागलो तेन्ना ताचें तो पातकांत पडलो आनी निसंटोन तयार जालें. तेच भाशेन आमी जी आदामाचे हितूंतली पिणकेंतली ती आमी तशेंच जाता. आमच्या जिवितांत आमी आमचें चिंतूंक लागतात, देवाचें चिंतपाचें बंद करतात, देवाचे सोयरीगोतीन बंद करतात आनी आमची सेल्फिश आपस्वार्थी सोयरीगोत तयार करता. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. The moment you come out of God consciousness, you are on the journey of destruction. जेन्ना आमी देवाचे वळख सोडटात देवाचो मोग सोडटात आनी आपल्याचोच मोग करूंक लागतात आपल्याच्यान चिंतूंक लागतात तेन्ना आमचो सुरवात जाता निसंतोणाची सुरवात. Hallelujah. If you look into the life of Adam, Adam had dominion and authority over all things. आदामाचेर तर बारीक नदर मारून पळयल्यार आदामाक देवान सगलो अधिकार सगळी अधिकार आनी पदवी अधिकार आनी पदवी देवान आदामाक दिल्ली. Praise the Lord. Praise the Lord. But the moment he became self-conscious, he lost it all. पूण जेन्ना तो आप स्वार्थी जालो आपलें चिंतूंक लागलो तेन्ना तो ती पदवी जी देवान ताका दिल्ली अधिकार जो देवान दिल्लो तो ताचे कडलो भायच पडलो. The devil's secret was, God had given Adam so many trees bearing fruit, but one tree he said, don't eat it. The secret of the devil is, God had given all the trees to Adam, only one tree he said, don't eat the fruit. देवचाराची मांडणी पळयात कसली ती. देवान आदामाक सगळ्या झाडांची फळां खा म्हणून सांगलोली एक झाडां खात झाडांची फळां खायनाका म्हणून सांगलोली. What did the devil do?
पळयात देवचारान कितें केलें The devil got Adam's focus on that one tree. देवचारान कितें केलें ताची आदामांची नदर जी सगळ्या हेर झाडांचेर आसली ती काडली आनी ताची नदर त्या झाडाचेर देवान घाली नाका God has blessed you and me with so many things. तुका आनी म्हाका देवान कितलेशे वस्तू बऱ्यो दिल्ल्यो आसात. You got a beautiful house, you got good health, you got this, you got that. So many things. If you only have to count the blessings on your own health, there will be no time for you to grumble. But so many things God has given you. But what will the devil do? He will get you focused on those negative things that are coming against you. आमच्या जिवितांत नदर मारल्यार आमी पळयतली देवान आमकां बरी भलायकी दिल्या आनी बरी भलायक्योच पळय दोळ्यांची कानांची जिबेची दांतांची ह्योच तर बरे भलायके देवाच्यो आमच्या जिवितांत आसात त्यो मेजूंक लागल्यो जाल्यार आमी देवाचोच उगडास करतली पूण आमी हें बरें दिलें ना तें देवाचें सोडून आमी बारीक बारीक वस्तू ज्यो कितें नात ताची किजिलां चालू करतात. If somebody has got a Maruti car and the other one has got say a Toyota car. Oh, I don't have a Toyota car. जरूय तर जेन्ना म्हजेशी मारुती गाडी आसा आनी दुसऱ्याशी टॉयटा मोटर आसा जाल्यार म्हजें चिंतप जाता तेजीशी टॉयटा आहा म्हजेशी टॉयटा ना आपले म्हजेशी कितें आसा देवाक दिनवासूंक म्हजेशी मारुती आसा हांव दोनया तुका आर्गां दितां अशें म्हणपाचें जाणून म्हजेशी तें ना अशें म्हूण आमी देवाक किणोंक लागतात. Is it right? अशें जाता? Come on. The whole day we want to be self-conscious. आख्खो दीस आमी कोणाचें चिंत्ता देवाचें वो आमचें कितें उणें आसा तें चिंत्ता. And every time you are in that kind of thinking, you will never be satisfied. And you will, even though you have got everything that God has given you, you will never be able to enjoy it. You will only be destroying your health. सो जेन्ना आमचें असलें आपस्वार्थीपण आसता तेन्ना म्हजेशी जें कितें देवान दिल्लें आसा तें तितूंक तेजेर म्हजें खुशाल रावंक जायना हांव म्हजें निसणटण करतां नाका त्यो वस्तू चिंतून. The first thing that God did to Adam was he blessed him and said, have dominion and authority over everybody. पयली बरी वस्त चड मोगाची वस्त जी देवान केली ती म्हळ्यार आदामाचेर देवान आपलो आशिर्वाद घातलो आनी ताका आपलो अधिकार दिलो आनी पदवी दिली. It is very interesting to see that God had provided everything for Adam and yet the Bible says he blessed him. इतलें बरें दिसता पळोवपाक की देवान आदामाक सगळें तयार करून पयलेंच दवरलां तरी आसतना देव म्हणटा पळयत पुस्तकांत मेवता देवान आदामाचेर आशिर्वाद घातलो. The word blessing means to have the ability of God come on you to achieve God kind of result. देवाचें बेसांव म्हणल्यार कितें मनशान म्हणजे आदामाचेर कित्याक बेसांव दिता आनी बेसांव दिवन जाता कितें आदाम देवा भाशेन वावर करूंक शकता. And he can get results. आनी हे भाशेन आदाम देवा भाशेनूच करूंक शकता निकाल लावंक. And he can get manifestation of those results. जें देवान केलें तेंच मनशाच्यानूय करूंक जाता असलो देवाचो अधिकार आनी पदवी आनी बेसांव म्हटल्यार देव करता तेच भाशेन करूंक मनशा कुळान. Are you understanding? समजता आमकां? Hello, are you understanding? But the moment he disobeyed God's word, the blessing of God was gone. पूण हो देवान आपलो आशिर्वाद ताका दिल्लो हांव वावर कोत्तां ते भाशेनूच तूंय कर बरें कर प्रेज द लॉर्ड. पूण हे जेन्ना देवाचें उतर विसरता आनी देवचाराच्या उतरांनी मिसळ जाता तेन्ना हो देवाचो आशिर्वाद ताचे कडल्यान कडसरता. So please understand, the Bible teaches us the word of God is just like this cable. सो देवाचें उतर म्हटल्यार हे भाशेन मोबायल ह्या एका मायकाक वायर आसता आनी जेन्ना वायर काडटा तेन्ना जें कितें उलयता तें सजमना कनेक्शन बंद जाता. Praise the Lord. So the word of God connected Adam to heaven. तर देवाच्या उतरान आदामाक सोयरीको देवाशी करूंक एकठांय केल्लो. These children who prayed and the people got healed, it was the word of God that connected them to God and that sickness was destroyed. ही धाकलीं भुरगीं जीं देवाचें दुसऱ्यांच्या जिवितांत वडिलांच्या जिवितांत पेकोवणी हाडली तेणी कशी पेकोवणी हाडली देवाचें उतर तेणी घेतलें आनी देवाशी सोयरीगोत जोडली आनी तांकां पेकोवणी हाडली. So Jesus is saying
whosoever drinks of the water. What is this water? This water is anyone who believes in the word of God. तो He जेजू कितें says, such a person will never thirst. तो जेजू कितें म्हणटा, जो कोण म्हजें उदक पीत ताका केन्नाच तान लागची ना. जेजू खंयच्या उदकाची खबर करता? The word of God. जेजू उदक जें उलयता तें तर जेजूचें उदक पियेल्यार केन्नाच तान लागची ना. तें उदक म्हटल्यार देवाचें म्हणत सगलीं. जेजू जें उलयता तें उदक जावन आसा देवाचें. Hallelujah. हालेलुया. Just as Adam believed the word when God said that I blessed you, he could exercise the dominion and authority over all creation. In the same way, when you and I receive the word of what Jesus did for us on the cross, that very moment we get connected to God and we get born again. हालेलुया. जेजूक व्हडल्यान ताळयो मारून आर्गां दिवया. जेन्ना देवान आदामाक आशीर्वाद दिलो तेन्ना आदामान तो आशीर्वाद घेतलो आनी He स्वत believed- मानलें. he believed आनी the word. आदामान स्वत मानलें की म्हजेशी आतां देवान केला तेच भाशेन म्हजेशी ह्या संवसारांत अधिकारान आनी पदवेन चलोंक जाता म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. तेच भाशेन देवाचें उतर म्हणल्यार देवाचो आशीर्वाद. तर आमी जेन्ना देवाचें उतर घेता तेन्ना आमचेशी देवाची पदवी जी आदामाक दिल्ली अधिकार देवाचो देवा भाशेन वावर करूंक संवसारांत आनी देवाचें उतर घेवन आमच्यांनी हे भाशेन नवो जल्म घेतलोली जावन असलें काम करूंक जाता. Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया. See, Sosmala? I want to share about my own example. I don't know about you, but I want to share about my own life. आपणाच्या जिविताचो गूट तुमकां सांगूंक सोदता म्हणटा. For 33 years of my age, 33 वर्सांचे पिरायेर there were a few times that I would go to church, and that too by force. केन्नाय गेल्यार गेलो म्हणटा इगोर्जेंत. कोणें फोर्स केल्यारूच आपण म्हणटा पावतालो इगोर्जेंत. But I never encountered God पूण आपणें देवाक केन्नाच पळोवंक नासलो. because I never even believed. कित्याक आपणें देवाक स्वत मानीच नासलो देवाक. So I would go inside and come out the same. तर आपण वेतालो इगोर्जेंत आनी परतून आसलो तसोच परतून येतालो. I don't know about you, तुमचे बद्दल म्हाका खबर ना, but I was like that. पूण आमी तशले आसले. Ow. What about you? I was like that. What about you? Same? But you were in the seminary, no, re, Baba? You were for 10 years in the seminary. You were will be जात रे different. तें ते सिमनारी आहलो आनी कितें आहलो म्हण तशें कांय ना तें. तशें करून जावपा तें तशें आसत तें. तेजें कांय ना तें. तूं भायर आसो फॅक्टरी आसो आनी तूं सिमनारी आसो तें तेचल्यो त्यो. Praise the Lord. Okay. There came a time when for the first time in my life, I made a decision to believe God's word and make Jesus the Lord of my life. पूण एक वेळ आयलो म्हाका सोयेक मेळ्ळो जेजूक मानून घेवपाक म्हजो सोमी आनी दोनी म्हूण म्हज्या जिविताचो. And the day I received him as my Lord and God and Savior, I made a decision to go and empty myself by confessing of all my sins and repenting of my sins. आनी त्या दिसा आपणाक सोयेक मेळ्ळो सगळे म्हजी पातकांची वळख करून दूख धरूंक आनी चूक मानून घेवपाक भक्षणे मागपाक. And I'll tell you, it was a long confession. आनी जेन्ना हे भाशेन चूक वळून घेतली ते भाशेन तो लॉंग म्हणटा म्हूण म्हाकाय म्हज्या कुमसाराचो उगडास येयलो. आमची ती कुमसारां लांब जालीं केन्ना जेन्ना जेजूक आमी भितर घेतलो तेन्ना आमच्या पातकांची वळख. And I remember I was crying and crying and crying. आनी तो म्हणटा आपूण रडटालो आनी हांवें बरें व्हडलें A4 सायज पेपराचेर म्हजी सगळीं उगडास जाता तितली. But you were in the seminary आतां now. मागीर तूं मेळचे पयलीं हांवें तें काम केल्लें तेका लागून तुका मेळ मुजता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. रडोन कुमसार केल्लें ताबोर आश्रमांत पोटा हिंगा वचून बॉम्बे. Praise the Lord. I also did it in the same place. मागीर हो मेळ्ळो. सो देर इज अ कनेक्शन. Praise God. Yeah. प्रेज द लॉर्ड. And after this encounter, there was a hunger that I was longing for more and more of the word.
आणि हे कुमसार जाताच म्हणटा एक तान आनी आस येयली आपणाक आनी म्हाकाय ती आस येयली कितें तरी देव नवें कोत्ता आनी देवाच्या उतरांतूच आसा म्हूण एक नवें जिवीत. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. So, when a person for the first time gives his heart to Jesus and makes him the Lord of his life, that very moment he gets born again in his spirit. सो जेन्ना जेजूक मानून घेता सोमी आनी धोनी म्हूण आपल्या जिविताचो त्याच वेळाचेर देवाचो पवित्र आत्मो येता आनी नवो जल्म जाता. And that's why Jesus says, the water that I shall give him shall never thirst, but the water that I shall give him shall be in him a well. Say that, a well. Say that again, a well. Say that again, a well. Say that again, a well. Yeah, well. सो जिसून तिका परतीपाळ केलो. हें उदक पियेतात तांकां सगल्यांक परतून तान लागतली, पूण हांव दीन तें उदक पियत जाल्यार कोतीच तान लागची ना. हांव तांकां दितां त्या उदकाची ताचे भितर एक बांय जातली. एक बांय जोरात तिंगा बांय करात. एक ओके. हांव दितां त्या उदकाची तांचे भितर एक बांय जातली. हालेलुया. and a well of water, आणि उदकाची बाय, उदकाची बांय जातली springing up into everlasting life. आणि ती तांकां सासनीक जिवीत दीत व्हांवतली. आणि ती तांकां सासनीक जिविताची जोर जातली म्हणजे स्प्रिंग ऑफ लाईफ. Okay. How many of you have ever seen a well? कितल्या जाणांनी बांय म्हणटा ती पळयल्या? कोणें पळयल्या? A lot of people, man. See, Why? just see the hands. ओय गोंयांत जाय ते सगल्यांक बांय आसताय ब्रदर. थोडे Have you seen the well? How many of you have really have a well at home? Oh, quite a lot. Praise God. How many of you have ever drawn the water from the well? Look up, man. When I was preaching in Bombay, I hardly saw some hands coming up. बोमोय म्हणटा जेन्ना आपूण जातालो कोणागेर बांय हा, कोणागेर चडश्यो बांय आसो नाय. कितलीं जाणां बांयचें उदक काडटात काम जाल्यार कोण हात वयर काडिनासलो. But when I asked how many of you have a tap water in your house and water is flowing from the tap, all hands were up. बोमोय सगळे म्हणटा फकत नळ आहा काम जाल्यार हात वयर काडटाय. नळाचें उदक कितलीं जाणां उजार करतात काय म्हणल्यार हात वयर काडटात. तो चड धादोशी जाला तुमी बांयचें उदक काडटात म्हण. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. Okay, now question. You got a well and the water is deep. ऐकात बरे भाशेन. तुजेशी आसा एक बांय, पूण ती बांय चड खोल आसा. The water is deep. उदक चड भितर आसा. Praise the Lord. Can you draw it with your hand? तुज्यान तें हातीन बांयचें उदक काडूंक जाता? Then what will you do? कितें घेतलो? Very good. You'll stand there and start praying. तूं बांयचेर रावतलो आनी मागणें करूंक लागतलो. वय वना. And even if the water doesn't come up, now you'll start fasting. आनी आतां जेन्ना तूं तुज्या मागण्या वरवीं तेरसा वरवीं उदक नोयना वरवीं तर तें उदक वयर येयना जाल्यार तूं उपास करूंक लागतलो. Hello. What will you do? You will take a morco and then you will take a rope, tie it around the neck and then put it down and then keep on shaking this side, this side, this side, this side, and little water will go buduk, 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 buduk. Then that, what happened? आवाज भरलें बिंदूल. Buduk, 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 buduk. When it gets filled up, then you'll pull the water out. तर आमी बांयचेर रावन उदक जाय जाल्यार वयर बसून मागणें करिनात, उपास करिनात आनी उदक वयर येवचें ना. वय वना. पूण जोरी तर आमी बिंदूल घेतलें ओ बिंदली घेतली ओ आनी तिका बांदली राजू घेवन आनी तें तर उदक तें तर बिंदूल भितर सोडलें जाल्यार तें बिंदूल हालतलें धलतलें आनी बिंदूल बत्तलें आनी आमी उदक वयर काडटलीं. Correct? Okay. Now you got a rope, you got a pot, water is there, everything is there. And let's say now the rule comes in Goa. For 10 days there will be no municipal water supplied to your home. आतां हे भाशेन तर उदक काडलें आनी Now अकस्मात you got a well, you got water, you got pot, you got rope. सो तुजेशी आसा बांयत आसा उदक, तुजेशी आसा राजू, तुजेशी आसा बिंदूल आनी अकस्मात एक नोटीस येयली की जें गव्हर्मेंटाचें सप्लाय आहा तो 10 दिसांक बंद जातलो.
Now, will you be scared or will you be worried? तुका टेन्शन जातले? Why not? Why not? कित्याक टेन्शन जावचें ना? तुजेशी आसात बांय, उदक, बिंदूल, राजू. Okay, can you draw the water only in the morning or any time? सकाळी फुडेंच काडूंक जाता बांयचें उदक काय खंयच्याय वक्ताचेर काडूंक जाता? Only not after 12. 12 जाल्या उपरांत बांयचेर वचोनात, वय वना? अरे रात को भूत रहते ना रे. सांजेच्या वेळार बांय कडेन वचोनाय, बांयत भुतां आसतात, वय वना? खंयच्याय वेळार तुका उदक जाय तेन्ना बांयशी वचोंक जाता? Okay, now you all said okay. Okay, now let's say you came to the well, the pot is there, the rope is there, the water is there, everything is there, and you're standing there and praying to God, Lord, give me water. Will the water come? आता तो म्हणटा तुजेशी बिंदूल, कोळसो आहा, राजू आहा, उदक आहा बांयत, पूण तूं बांयशी येता आनी मागणें करूंक लागता. उदक वयर येतलें, बिंदूल आपशीं देंवतलें, बिंदूल आपशीं. So the question is, whose responsibility it is to draw the water out, God or yours? तर मागणें केल्यार देव धाडटलो, बिंदूल भितर धाडटलो, बिंदूल वयर येतलें. तर उदक तर तुका जायें जाल्यार देवाचें काम तुका उदक काडपाचें वो तुजें काम उदक काडपाचें तुका देवाचें. How many of you say it's God's responsibility? कितलीं जाणां म्हणटात आमी देवाचें काम तें उदक काडून दिवपाचें? Okay. How many of you say it is your responsibility? कितलीं जाणां म्हणटात बिंदूलांत उदक बुडोवन काडपाचें म्हजें काम? Correct? Correct? So why are you all the time telling God to do things for you when Jesus is saying there is a well of water that is springing forth what kind of life? Everlasting life. तर आमी कित्याक देवाशी पोत्तून पोत्तून मागतात जेन्ना जेजूच आमकां सांगता तुमचे भितर आसा म्हूण एक बांय जिचेर व्हांवतात झऱ्यो सासणाच्या जिविताच्यो, तर आमी कित्याक देवाशी मागतात आमकां कितें जाय तेन्ना? See, if you want wisdom, it's in the well. जोरी तर आमकां जाणवाय जायी जाल्यार ती आसा ते बांयत. If you want understanding, it's in the well. जोरी तर तुका कसली सोजमणी जायी ती आसा ते बांयत. If you want healing, it's in the well. जोरी तर तुका पेकोवणी जायी जाल्यार ती आसा सोजमणी ते If बांयत. you want deliverance, it's in the well. जोरी तर तुका सुटका जायी जाल्यार ती सुटका आसा ते बांयत. If you want blessing, it's in the well. जोरी तर तुका देवाचो आशीर्वाद जायो जाल्यार तोय आसा ते तुजे बांयत. If you want prosperity, it's in the well. जोरी तर तुका गिरेस्काय बरें उपट जिवीत जायें जाल्यार तें आसा ते बांयत. If you want protection, it's in the well. जोरी तर तुका सुरक्षा जायी जाल्यार सुरक्षाय आसा, सेक्युरिटी आसा ते बांयत. If you want joy and love, it's in the well. जोरी तर तुका संतोष आनी मोग जायो जाल्यार तोय तुजे बांयत आसा. If you want everlasting life, that is in the well. जोरी तर तुका सासनीक जिवीत जायें जाल्यार तेंय तुजे बांयत आसा. Everything of God that you want is in the well. जें कितें देवाचें आसा तें तितलें तुजे बांयत आसा. So if the water of healing is in the well, now will you tell God to give you the water of healing, or will you draw the water out of the water well of healing? जोरी तर जेजू म्हणटा पेकोवणी तुजे बांयत आसा आनी तुका तर पेकोवणी जायी, तूं कोणाशी मागतलो पेकोवणी? खंय मेवतली तुका पेकोवणी? Hello, कोणाचे बांयत? घराचे फाटल्यान बांय आहा ती preacher रे, preacher. हेजे बांयत, म्हजे बांयत. तुका तर पेकोवणी जायी आनी ती पेकोवणी तर तुजे बांयत आसा, तुवें खंय वचोंक जाय काडूंक? No, where's the well? बांय खंय आसा? बाय गया. बाय मुझे भितर आसा. उदक काय आसा? बांयत आसा. ये उदक खंयचे? पेकोवणी, सुटका, बेसांव, शांतीपण, सगळे देवाचे ते या बांयत आसा. Praise the Lord. So where will you turn to? तर जें कितें म्हाका जायें तितलें म्हजे बांयत आसा. प्रेज द लॉर्ड. जाल्यार हांवें खंय वचोंक जाय हाडपाक जें कितें म्हाका जाय तें? खंयचे बांयत?
म्हजे बायंत. Hello, are you listening? Can you just change your thinking? Jesus is talking to this Samaritan woman who has been living in sin, and is saying to her, listen, the water that I will give you will not only change your life. This water will not only forgive your sin, but this water will itself become a well that is springing forth springs of everlasting life. पळयात बरे भाशेन आमी जाणा जावया जेजू कितें म्हणटा तें. ताका मातशें कामाक धाडला तेजेर नदर दवरी नाकात. आमी आमचे बायंत या. प्रेज लॉर्ड. जेजू कितें म्हणटा, हांव तुमकां दीन त्या उदकाची तुमचे भितर एक बांय जातली. कशी बांय जातली? हांव तुमकां दी त्या उदकाची तुमचे भितर एक बांय जातली. आमचे भितर बांय जावपाक कितें करचें पडटलें? जेजू कितें दिता तें घेवचें पडटलें. वय न्हू. जेजू कितें दिता म्हणटा? उदक दिता म्हणटा. उदक म्हणल्यार देवाचें. सो जेजू दिता तें देवाचें उतर जर तर म्हजेशी आसा जाल्यार म्हजे भितर कितें आसा? एक बांय आसा. बांय जातली आनी ती बांय तांकां सासणीक जिविताच्यो झोऱ्यो व्हांवयतली. ती बांय कितें करतली? जिविताच्यो झोऱ्यो व्हांवयतली. परतून पळयात हें कितें न्हू आमकां संवय ना आनी म्हाका हे 2-3 दीस जाले हांव आयकतां. प्रेज लॉर्ड. पळयात काय बरे भाशेन सोंपेपणी सजमोंक जाता तें न्हू. पयशे मोडूंक जाय. पळयात परतून या 13, 14, 15. जेजून तिका म्हटलें, हें उदक, हें बांयचें उदक पियेतात तांकां सगल्यांक परतून तान लागतली. आमी बांयचें उदक पियेतात वय ना? आमकां सगल्यांक परतून परतून तान लागता वो ना? ओके. पूण हांव दीन तें उदक पी तांकां कधीच तान लागची ना. जेजू कसलें उदक दिता म्हणटा? तो शिकयतालो परतून परतून देवाचें उतर. तर पूण हांव दिता तें उदक पितीत तांकां केदींच तान लागची ना. सो आमी जेजू दिता तें उदक पिवपाक तयार आसात? आमी पियेतात? मिसाच्या बलिदानार आमी जेजूचें उदक पियेतात? तेरसांत आमी जेजूचें उदक पियेतात? तर जरूय तर आमी जेजूचें उदक पियेतात आमकां तान लागोंक जाय? जेजू म्हणटा तान लागची ना. प्रेज लॉर्ड. तान कसली ती पळय आतां. हांव तुमकां दिता त्या उदकाची तुमचे भितर एक झर जातली. प्रेज लॉर्ड. हांव तुमकां देवाचें उतर दिता तें तर तुमी घेयत जाल्यार तुमचे भितर एक बांय जातली. बांय जातली. आनी ती बांय तुमकां सासणीक जिविताच्यो झोऱ्यो दीत व्हांवतली. सर आमचे भितर बांय आसा म्हणूंक कितें आसोंक जाय आमचे भितर? आयकात आनी मुडात रिपीट करात. प्रेज लॉर्ड. आमचेशी भितर बांय आसा म्हूण जेजू म्हणटा. प्रेज लॉर्ड. आमचेशी बांय आसा जाल्यार आमचेशी पयलें कितें आसोंक जाय? उदक आसा जाल्यार बांयत कितें आसोंक जाय? आसोंक जाय देवाचें. आमचे भितर देवाचें उतर आसा जाल्यार आमचे बांयत उदक आसा म्हणूंक जाता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. सजमोलां कितल्या जाणांक सजमोलां देवाचें उतराचें उतर काळजांत आसल्यार आमचे बांयत उदक आहा, नाल्यार बांय जाल्यार आमची पाडी, नाल्यार आमचें गटर जाल्लें आसा बांय काळीज. तोंडांतल्यान कितें उतरां उलयतात आमी? कोणाच्यो खबरो उलयतात? बऱ्यो वो वायट? दुसऱ्याच्यो बऱ्यो खबरो उलयतात जाल्यार तुजेशी आसा देवाच्या उतराची बांय. तूं तर दुसऱ्याचें पाड उलयताय जाल्यार तुजेशी कसली बांय आहा? पाडी बांय आहा. पत्तून पत्तून तुका दुसऱ्याचें वायटूच दिसता जाल्यार तुजेशी कितें आसा म्हणपा आतां भितर बांय गटर तयार जाल्लें आहा. गटरां आहात केन्ना आमगे घरांत? सेप्टीक टँक म्हण आसता न्हू. सेप्टीक टँकाचें तोंड उदकें केल्यार कसलो वास येता? आं तेच भाशेन थोड्यांची आमची तोंडां उदकीं जाल्यार सेप्टीक टँकाक वास मारता तसलो आमच्या तोंडाक मारता. वय व ना? कित्याक आमच्या तोंडांतल्यान कितें भायर सोदता ते भाशेन कळटा. बरें थंड उदक आसा भितर वो सेप्टीक टँकाचें उदक मिक्स जालां. हॅलो.
हांव तुमकां दीत त्या उदकाची तुमचे भितर एक बांय जातली. प्रेज द लॉर्ड. सो पत्तून पत्तून देवाचें उतर आमी आयकतात तितलें बांयचें उदक भितर वाडटा. प्रेज द लॉर्ड. आनी ती तांकां सासणीक जिविताची जोर दीत व्हांवतली. आनी ती बांय कितें करतली? सासणीक जिविताच्यो झोऱ्यो दीत व्हांवतली. आमचे भितरल्यो कसल्यो झोऱ्यो व्हांवतात? उस्क्या कंतीच्यो. उस्के पुताचें पडलां. कितें जालां पुताक? पूत काजार जावन पुताक 3 भुरगीं आहात पूण म्हाका आजून म्हज्या पुताचेंच पडलां. कसल्यो झोऱ्यो? पूत काजार जालो, पूत बायले बराबर सुसेगाद रावपाक जायो पूण म्हाका त्रास जाताय ते बायलेक लागून, पुताचे बायलेक लागून. कसली झोर? बरी ओ पाड झोरी, गटराची झोरी.